डेंगूची लागण जाल्ल्या न्यू वाड्यावयल्या वाणी खानापूरकर हे 6 वर्सां पिरायेचे चलयेक मंगळारा मरण आयिल्लें. चिखले उपजिल्लो हॉस्पिटलाच्या दोतोरांच्या घाळपणाक लागून वाणीक मरण आयिल्ल्याचो आरोप ताच्या घरच्यांनी केल्लो. तशेंच मंगळारा थळाव्यांनी दोतोरांक घेरावूय घाल्लो. मजगतीं, ह्या घडणुकेचेर काँग्रेसीन चिखले उपजिल्लो हॉस्पिटलाच्या दोतोरा आड वास्को पुलिशेंत कागाळ केल्ली. आतां भाजप सरकारांतलो मंत्री आनी थळावो आमदार मॉवीन गुदिन्होन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेचेर फार पेटयल्यात. आतां तरी मंत्री राणेन चिखले उपजिल्लो हॉस्पिटलाच्या कारभाराचेर लक्ष घालचें म्हूण मंत्री माविनाची हात जोडून विनवणी. सर, काल एक इन्सिडंट, म्हणजे पयर जालो एक चिखली सब हॉस्पिटल, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा थंय एक चली डेंगू हें जालें म्हणून ट्रिटमेंटाक गेल्लें, पूण मागीर ताका जीएमसीन रेफर केलें, पूण मागीर ते डेथ जालो तेचो. बट तेच्या घरच्यांनी आरोप केला की डॉक्टरांच्या हलगर्जीपणाक लागून हें सगळें जालां म्हणून आनी तेंच्यांनी तो घेराव बीन घातलेलो दोतोराक तेंच्या घरच्यांनी. सो हेजेर तुमी लोकल एज अ रिप्रेझेंटेटीव म्हणून कशें पळयता चिखली सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल? नंबर वन, हांव एन्क्वायरी करतलो एक्झॅक्टली कितें जालां तें आनी whether there was lapse on part of the hospital or the doctor, हें हांव एन्क्वायरी करून स्वताचो वचोन चवकशी करतलो, number one. Number two, dengue थिंगा जावपा खातीर वा ते म्हणटा डॉक्टर लेट पावले खातीर पावलो म्हूण ऑर एटेंड जावना, थिंगा इतली गर्दी पडटा. हांव आमच्या मानादीक हेल्थ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करीत आहा, म्हयन्याचे म्हयने जाले, ताका बरोवन सुद्दां दिलें आनी हांवें कितलेच खेपे सांगलां, please increase the doctors, increase the nurses, increase the staff. That is a sub district hospital. Staff continues to be of the cottage hospital what was there. कितें इन्क्रीज केलां? सीएसआरा खालार हांवें कितलेशे इक्विपमेंट दिला under CSR during Covid period. स्वताचे हांवें बोल्सांतले सॅलरी दिल्ली स जाण स्टाफा for more than one and half year. That's how that hospital ran during Covid. In fact, people said it was the best arrangement made during Covid. आतां सरकार, हांवूय सरकारान आसा, तो म्हाजो कलीग आसा, it's a collective responsibility. हांवें इतलें सुद्दां मान्य हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागलें, तूं म्हाजे बाजू स्वता यो आनी स्वताचे तूं अनुभव घे आनी पळय म्हूण. हांव आजुनूय तेजे लोक आतां पब्लिकली म्हाका मागचें पडलें, चिखले सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तुवें ताबडतोब आमकां स्टाफ दिवपा जाय, जाय ते दोतोर दिवपा जाय. ऑपरेशन थिएटर सुद्दां चालू जालां, थिंगाय शॉर्टेज स्टाफ आनी बाकीचे स्पेशलिटीज जे हाडपा शकता ते हाडपा जाय. आतां हांव ताका पब्लिकली मागता, कित्याक हांव प्रायवेटली मागोन करता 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 एक एकदां आमचें तशें जाता. हांव म्हणना तो करपाक सोदना, पूण आतां पब्लिकली लोकां वतीन तेजे कडेन मागता, जाता तितले बेगीन म्हाका स्टाफ दिवचो, हें प्रॉब्लेम दूर करचें ना. असली दुरुस्ती केल्यार आनिकूय असली घटना जातली. आनी हांव एन्क्वायर करता, कित्याक डॉक्टराची दुसरी एक म्हणणें आसा की म्हणजे पेशंट मातशें लेट येयलो, ताका जोर येयले उपरांत 2-3 दीस घरा उरलो. एक हांव एक रिक्वेस्ट करता पब्लिकाक, जोर आयलो काय इमिडिएटली एक दिसा मायज दवर, घरा कडेन दवरनाका, इमिडिएटली हॉस्पिटलान धाडपा जाय. 2-3 दीस घरा दवरून मागीर, स्पेशली डेंगू, रोखडे ते प्लेटलेट कावंट आनी कितें देंवता. So that also is a problem, but I will personally enquire. I am not blaming them. I am very sorry that somebody lost his child. It is a very sad thing to lose a child. एक भुरगें म्हणजे ना जावप म्हणल्यार कितलो कश्ट फॅमिली पडटा तें हांव जाणा. हांव तांकां स्वता विजीट करुनूय हांव कितें मदत जाय जाल्यार हांव करतलो. There is no staff only. आतां हाल्ली आतां जे हांव पर्सनली पे करतालो तांकां मागीर ब्रेक दिलो कोवीड जालें म्हूण. I could not afford to pay 1.5 lakhs for, I paid almost for a year. I can't. After that, they were discontinued. But with the intervention of Honorable Chief Minister, ते पांचूय स्टाफ मागीर आमी घातले थ्रू ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना तर्फे. तुमी पूण आतां नर्सीसाची गरज आहा, डॉक्टरांची गरज आसा आनी बाकीचे टॅक्निकल टॅक्निशियनाची गरज आसा. तें ते पळोवपा जाय न्हू. वे you cannot say you are doing these big big things when small hospitals don't get what they want. आमचे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणल्यार it has to have all the facilities. आतां म्हाका पब्लिकली रिक्वेस्ट करता हांव हेल्थ मिनिस्टरा कडेन, प्लीज म्हाजे प्रॉब्लेम सॉल्व कर म्हूण ताबडतोब. तुमकां लोक येवन हें करता दिसता सर, न्ही? म्हाका हें सतायता. हांवें कितले मान्य मुख्यमंत्र्याकूय सांगलें की प्लीज हे प्रॉब्लेम सॉल्व कर म्हूण. मागीर हांव हेल्थ मिनिस्टर सांगली, his portfolio न्हू. Now I have to ask publicly. मजगतीं, चिखली उपजिल्लो हॉस्पिटलांत नोकर भरती खातीर प्रशासकीय पावंड्यार प्रक्रिया जाल्या म्हूण सुत्रांची म्हायती. नव्या पदांच्या निर्मिती खातीर भलायकी कडल्यान अंडर सेक्रेटरीक पत्रूय गेला. Bureau report, Gomantak TV.